फ्लड एरियन हांवूय भोंवला, तुमीय भोंवला, बरेचशे मेंबर भोंवल्या. हांव एकूच सांगता, कित्याक तुमी चुनो माती सगळें सांगलें म्हणून सांगता हांव, ना जाल्यार हांव तितूर वयचो नाशिल्लो. स्वता म्हज्या पाळये गांवांत कुंभारवाडो आनी चावडी रुमट तुमकांय खबर आसा, सगळो बुडलेलो. ऑलमोस्ट म्हजी स देवळां म्हणजे गणपतीच्या हांगासर पर्यंत उदक पावल्लें. बाकीची पांच देवळां ही पूर्णता बुडलेली. मल्लिकार्जुनचें देवूळ बामियात तें तुमीच बांदलां म्हणून सांगलें तुमकां हांवें. बामियान तुमीच मंटप आमी बांदला, देवूळ तुमी बांदलेलें, तें देवूळ पूर्णता अर्दें देवूळूच बुडलेलें. हांवें जस्ट कळपा खातीर सांगता, मातयेचीं घरां जीं आसलीं पळय न्ही, तीं मातयेचीं घरां डायरेक्टली कॉलेप्स जाल्यां. म्हाज्या हुजीर घर पडटना स्पिकर सर हांवें पळयलां. हांव सकाळीं स्पिकर सर 7:15 थंय आसलो, फॅमिली सगळीं भायर, म्हाज्या घरा ती रडटाली. म्हाज्या हुजीर हांवें पळयलां स्पिकर सर घर पडटालें. स्लॅपाचें घर कंप्लिटली नेमलें आसा तशें, एक फूट स्लॅपाचें घर सकयल गेलें, हें हांवें पळयलां गेलां. त्या खातीर हांव पिळगांवूय गेल्लो, आमचो प्रवीण बाब धाटयेन्या पिळगांवूय हांवें पळयल्या. ना म्हटलें जाल्यार 10 ते 12 घरांचो वयर म्हणजे पावळेच्या वयर पर्यंत उदक आशिल्लें. आतां फक्त जांची जांची स्लॅपाची घरां वेवस्थीत हेजेर आसली ती घरां कॉलेप्स जावंक ना, बट बाकीची मातयेची घरां जी आसली ही पूर्णता कॉलेप्स जाल्या. अजूनय उरलेल्यांक हो एसेसमेंट करप, म्हणजे हो एसेसमेंट तुमचो कॉलेप्स जालो ताजो केला काय आतां मुखारूय कॉलेप्स जातली. हांव तेंच सांगता, तुमी आयकूनच घेना. हांव कित्याक सांगलें हें, कारण तुमकां सारकें खबर आसा, कारण पुराय एसेसमेंट आनी गोवर्मेंटाच्या NDM नॉर्म्साच्या नुसार कितले पयशे मेळटा, कारण तुमी सदांच सरकारान आसले, आतांच फक्त मातशे तेवटेन आसा, बरोबर आसा. म्हणटा उपरांत चेक कितलो येतालो सरकाराचो ते तुमी जाणा. NDMाचो चेक कितलो येतालो, आनी आतां पूर्ण घर डॅमोलीश जालें जाल्यार ताका कितलो चेक मेळटलो तोय तुमी जाणा. बट द फ्लोर ऑफ द हावज, हांव एक गजाल सांगता, जेचें मातयेचें घर आसलें, जेचें पूर्णता घर कॉलेप्स जालां, ताका मिनिमम म्हणजे आमी 1.5 ते 2 लाख रुपया जो आसा हो ताका दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. ताका 1.5 ते 2 लाख रुपया 15 ऑगस्टाच्या पयलीं घर डॅमोलीश जालां ताका आमी दिता. जेचें घर आमी म्हणटा डॅमोलीश जावंक ना, बट तरी सुद्दां ताका मेजर डॅमेज जाल्या त्या मनशाक आमी 1 लाख पर्यंत, 1 लाख हेवटेन तेवटेन जातलो कितें तो, ती पर्यंत मदत दिवपाचो आमचो प्रयत्न आसा. आनी जाका मायनर डॅमेज जाल्या ताका 25 ते 50 हजार रुपया पर्यंत ह्या रेटींतल्यान, कारण तेंचे नॉर्म्स NDMसाचे आसले जाल्यारूय ताका एडिशनल अमाउंट घालून, कारण आमच्या जे डेप्युटी कलेक्टर मामलेदार जे ग्रावंड लेवलाचेर हे सगळें पळयता, ताका मॅक्झिमम मदत अशा पद्दतीत करपाचो आमचो प्रयत्न आसा. रेस्ट ऑल आतांच्या घडीक आमी प्रत्येक म्हणजे ज्यो फॅमिलीज, जितक्यो फॅमिलीज ज्यो आसल्यो, जेंकां जवळपास आतां पर्यंत आमी 1083 फॅमिलीजांक म्हणटा तशें वेगवेगळे सगळे ग्रॉसरी आयटम आनी हे ते सगळें हे ते डिस्ट्रिब्यूट केल्ले आसा. 70 केला, धारबांदोड्या केला, दिवचल तालुक्यांत केला, बार्देसान केला, आनी हेजो आतां पर्यंत तेंच्यांनी हे काडला, इट इज एप्रॉक्सिमेटली 91,22,989 हो एस्टिमेट रेडी केला. हो आतां पर्यंत रफ एस्टिमेट आसा. हो प्रत्येक केस टू प्रत्येक विलेज वायज गेल्या उपरांत हो अजुनूय फायनलायज जातलो. बट रुटीनली हे सगळें करता आसतना आमकांय कन्सर्न आसा, आमी जाता तितके बेगीन मदत दिवपाची तांकां प्रयत्न करता. इवन दो हांवें जशें म्हटलें की हे फावटी आमकां ह्या फ्लडाच्या वेळाचो रिलीफ माननीय पंतप्रधानान स्वता फोन करून हाजेंय विचारलें, आमी आमचो रिपोर्ट रेडी केला. फाटल्याय सायक्लोनाचो फक्त नॉर्म्सांत घालून आमकां परत आमी धाडिल्लें, तावते सायक्लोनाची रिलीफ आमकां मेळपाची आसा. फक्त तांच्यांनी एकदां परत आमकां ते फॉर्मेटान घालून धाड म्हणून सांगलेलें तेंय धाडल्या, बट ह्याय फ्लडा खातीर रिलीफ मेळटली. आनी आमी मेजर म्हणजे पयली रिलीफ जी आसा ही मेजर जेचें घर पडलां ताका 15 ऑगस्ट पर्यंत दिता, आनी उरलेल्यांक आमी मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 30 तारीख किंवां फुडें सप्टेंबर म्हयनो पर्यंत मॅक्झिमम जितकी रिलीफ दिवप शक्य तितकी दिता.